2024 आसा पळय तेजी ब्रेकींग न्यूज दिवपाक। आनी ही ब्रेकींग न्यूज कशे कशे आमी तुमकां दितले ते तुमी पळया। ह्या वर्साचे अच्छे दिनाच्यो खबऱ्यो हे पळय 24 आसा 2024 तेजी अच्छे दिनाच्यो खबरो आमी तुमकां सांगपाक गेल्या। सगळ्यान पयलीं आमी तुमकां सांगतात म्हादई आवय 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 म्हणून एसेंब्लीन आवय म्हणून तिका काडली आनी विकून उडयली, ती जाली ब्रेकींग न्यूज। दुसरी येयली एसेंब्लीन ताजमहल 70 कोटीचे ताजमहल बांदता म्हूण सांगले आनी ह्या 70 कोटीचे ताजमहल बांदपाक घेतल्या उपरांत पावसान दाखयले आज्जेचो बोटवो कसो जाला तो आनी घो करून जो ताजमहल आहा तो पडलो। ताजमहल पडल्या उपरांत तुमकां सांगता पावसान तेजे बंदोबस्त केलो सारको। मागीर येयलें कितें स्मार्ट सिटी। स्मार्ट सिटीचें काम करपाक लागलेले भरपूर आमी स्मार्ट सिटी करता म्हणून व्हडले झेत मारले। तुमकां खबर आसा तेजो ब्रेकींग न्यूज जुईज सुद्दां सकयल देंवले, कलेक्टर सकयल देंवलो, तरी सुद्दां स्मार्ट सिटीचें काम जायना जालें। दुसरी गजाल एक आसा 2 बळी गेले आनी तुमकां खबर आसा न्ही 2 बळी गेल्या उपरांत 2 बळी गेले आनी संडासाचे नळाचे सगळे उदक लोकांचे शितोडे पडले, सारकें काम जालें ना। स्मार्ट सिटी काम जाता जायना, कपलार मारले हात, कोणाची नांवां येयली, जजान येवन पळयले, कन्सल्टंट नवो केलो, सगळें जालें, तरी सुद्दां लोकांची कितल्यो गाडयो मोडलो, हात मोडले, सगळें जालें, तरी सुद्दां आज्जेचो बोटवो जशाचो तसो। काम मात्र स्मार्ट सिटीचें जालें ना। मागीर कितें येयलो तेतूंतलें तुमकां सांगता जेन्ना लोक चड बोवाळ मारूंक लागता न्हू वाळपयचो टायगर आसा पळय तो धांवता आनी दिल्ली वयता, व्हडल्या मिनिस्टरा वांगडा फोटो काडटा आनी गोंयच्या पेपराचेर धाडटा। मागीर कितें करता प्रॉपर्टी भाटकार आसता पळय तो आपूण वयता बॅग बी घेवन एअरपोर्टार दिश्टी पडटा, तो फाटोफाट तो वयता। मागीर लोकांच्या मदीं चर्चा जाता कितें म्हणून की आरे हे दोगूय थंय गेल्या, कितें राजकारण कितें वयर सकयल जातलें काय कितें, देंवतलें काय कितें, वयर चडटलें काय कितें, असली चर्चा जाता। खंय तरी आज्जेचो बटवो लिवपाक हे दोगूय जाण भाटकार प्रॉपर्टीचो आनी वाळपयचो टायगर बेश्टे अशे धांवतात, लोकां मदीं हुंबर घालतात आनी परत आसा एरे म्हाज्या मागल्या। तिसरें आतां हेतून कितें आसा ह्या भितूर MP इलेक्शन येयले आनी MP इलेक्शनाक पल्लू म्हणटा तेका हाडले आनी तेज्या पयशांचे वाटोळे केले आनी तिका बाबड्याक जिखोंकूय दिले ना। तिका व्हडली आश्वासनां दिली, तिका खरें म्हणून जाल्यार राज्यसभेचे मेंबर करपाक जाताले, पण हेंकां तुमकां खबर आहा ब्रेकींग न्यूजार की हेंचे सगळे बोल्सां आज्जेचो बोटवो गरम करपाचो आसलो आनी तेका लागून तेंकां कितें तिका जिखून दिवपाचें नासलेलें, फक्त तमाशो केलो। मागीर आतां परत तुमकां खबर आहा न्ही ह्या सरकाराचे GST आनी हे आसा पळय त्या GSTक लागून लोकांनी पी केले 400 पार न्हू, हां बरें करुया हेंची GST कट करुया आनी 245 हेंकां दिवया। GST कट केले आनी लोकांनी तांकां 245 दिले। ब्रेकींग न्यूज। आनी मदीं आतां तुमकां खबर आसा न्ही आजगांव कितें जालें तें, हो एक व्हडलो ब्रेकींग न्यूज। आजगांव पुजा मेवणी येयली, पुजा मेवणीचें घर थंयसर येयले उपरांत 3 पुलीस आहा तांकां सस्पेंड केले आनी आमचो प्रॉपर्टी भाटकार आसा तो रातचो रेनकोट घातलो आनी थंय पावलो। अरे बाप रे, मेवणींक तर वाचोवपाक जाय, कितें करतले मेवणींक जेन्ना वाचोवपाक जाय ब्रेकींग न्यूज ह्या मेवणीक वाचोवपाक एका दिसाचे सगळे तमाशो केलो आनी परत आसा हेरे म्हाज्या मागल्या। तुमकां खबर आसा हेज्या भितूर खुबशे भायले पळय लोक आसा हांगा घर जावंय जाल्ले आसा, हांगा घर जावंय म्हणून जाल्या आनी जाय तशी गोंयची प्रॉपर्टी आपल्या आपल्या नांवार करून केल्या। बरें, दुसरें आतां मागीर जॉब स्कॅम येयलो। आतां हो जॉब स्कॅम येयलो तो व्हडलो जालो, आवय अप्सरा रंबा आनी कोण सगळीं जाणां सगळ्यांक धरली अशी महिला हें धरल्या उपरांत मेन पळय इंद्राची बायल आसलेली तिका धरली ना, मेन इंद्राची बायल आसली तिका धरलीच ना,
खंय गेली काय ती इंद्राची बाय अशें म्हणून लोकांचो बच्चा बच्चा जानता है कौन है इसमें, लेकिन इंद्र न्हू तो कशें हाडटले बायलेक फुडें अशें करून ह्या ब्रेकिंग न्यूजार धाप्पर घालपाक कितें केलें तुमकां खबर ना. सुल्लेमान म्हणटा तो येयलो. अरे बापरे, सुल्लेमान जेन्ना येयलो एका पुलिसाक लावन ताका धांवडोन घातलो आनी सगळीं ताका व्हरोन लिपयलो आनी बरें नाटक केलें हेंच्यांनी. तुमकां खबर आसा ही गजाल सगळी ब्रेकिंग न्यूजाची 2024ची. परत तुमकां खबर ना अप्सराक मेन इंद्राचे बायलेक धरूंक ना म्हणून कितें जालें आनी काय जावं ना. कितें करतले तेतूंतल्या तितून मदीं न्ही भुतानी आनी येयल्लो. तो भुतानी पळय येयल्लो तेन्ना आनी कॅमेरा बिमेरा टॉयलेटीन बसयलो. खंय तरी लोकांक दुसरे वाटेन तकली वचूंक जाय म्हणून टॉयलेटीन कॅमेरा बसयले आनी तो कोण उपोशणाक बसता तो इडली अंडा टमाटा खाता म्हणून तेज्या नांवाची घाण केली. कॅमेरान हे बसोवन म्हणजे एक वेगळें वातावरण केलं. भुतानी कडसून लोकांची तकली पळया ह्या ब्रेकिंग न्यूजान खुशीक सरोंक जाय म्हणून. सुलेमानाची गजाल सांगता सांगता उरलें हांव. सुलेमानाक हाडलो खंय ताका व्हरोन थंय पावयलो, ताका थंय लिपयलो, तेजे कडेन प्रॉपर्टीची डिलींग केलें आनी ब्रेकिंग न्यूजा प्रमाणे ताका परतून हाडलो. तुमकां खबर आसा तो परतून आयलो सगळें सेटींग केल्या उपरांत. पयलीं जेन्ना सुलेमानान बातमी दिली तो बिंदास असो वाचता कसो, दुसऱ्या फावटी तो पळोवन वाचता आमच्या भशेन. तो पळोवन वाचता कितें म्हणून म्हणजे कोणें तरी ताका बरोवन दिलें न्ही. कित्याक गो ब्रेकिंग न्यूज करतात कांयच कळना. ह्या ब्रेकिंग